रोड पेंडिंग पड़ा हुआ है, कितना बार रिक्वेस्ट किया, बहुत लोगों ने रिक्वेस्ट किया। इवन अब ये बोलते हैं कोमनाथ का गवर्नमेंट बड़ा है, कोमनाथ बड़ा है, ये समझ नहीं आता है। वोट मांगने का होगा तो सब लोग आते हैं, वोट लेने के सभी लोग, लेकिन आज छोटा सा काम रास्ते के लिए कोई खड़ा नहीं हो रहा है। कितना साल हो गया? कितना साल हो गया रोड को? 10 साल से ज़्यादा हो गया है, पेंडिंग पड़ा हुआ है। उसमें कितना एक्सीडेंट हुआ, कितना लोगों का हाथ पाँव टूट गया, कितना क्या हुआ, वो उसकी गिनती नहीं है। खड्डे पडिल्ले आसात, आमकां येतना वयतना खूब त्रास जाता, एक्सिडेंट जाता, मोटे मोटे खड्डे पडून उदक साठिल्लें आसता। आमचें तें अजुनूय कांय जाल्लें ना। भुरगीं बिरगीं आमकां रातची बिची येतात, भुरगीं भुरग्यां बिरग्यां वयतना स्कुला वयतना खूब त्रास बी जाता। सगळी तीच रोडाचीच प्रॉब्लेम आमच्या। कितले वर्सां रोड ना? आमचे 10 वर्ष जाले आमी हांगा येवन आतां रोडाचे आमचे खूब त्रास जाता। इधर भाड़े में 4 साल से रहता है, 4 साल से वो रास्ता ऐसा ही है। क्या तकलीफ होता है? तकलीफ में तो क्या, बाइक चलाने में तो बहुत तकलीफ रहता है ना, कभी पंचर हो जाता है, आने जाने में भी तकलीफ पड़ता है, खड्डा पड़ा रहता है। हांव आतां 1 वर्स जालें येता हांगा, म्हणजे ते गाडयो रस्तो तसोच आहा, खडबडीत हालींच एका मातशें फातर घालून तेंचें हें केलां, तरी पूण गाडी चलोवपाक त्रास जाता। आनी पावसान? पावसान पाणी साचता न्हू सगळें। एक्चुअली जो इंटरनल रोड आसा तो कंप्लिटली आमी केल्लो आसा, फक्त एक स्ट्रेच जो तांकां कनेक्टींग रोड आसा तो नियरली 100 मिटर सुमार आसा, तें लँड एक्चुअली पडटा कोमदादीक, आनीक सद्या एक्विजिशन बंद आसा सगळें, म्हणजे आमी एक्वायर करूंक शकना। ताका लागून आतां आमी कोमदादी एनओसी लागून रावतले। समज कोमदादीन एनओसी दिली जाल्यार आमी ते रोडाचें काम स्टार्ट करपाक शकता। आनी मॅडमीन तशें सांगलां, समज कोमदादी एनओसी दिता जाल्यार आपूण तो रोड हातीन घेता म्हणून सद्या, पूण फक्त तो कोमदादी हितून पडटा म्हणूनच तो उरला। आनी तुमकां खबर आसा एक्वायर सद्या आमी करूंक शकना, एक्विजिशन पॉलिसी अजून क्लियर जावन ताका लागून तें उरता। आनी जें इलेक्ट्रिकल जें प्रॉब्लम आसा म्हणून जें सांगलां तें आतां ऑलरेडी सगळ्यांनी सायन बीन घेवन मॅडमी कडेन दिलां आनी मॅडमीन तें पुट अप केलें आसा ट्रान्सफॉर्मराचें। म्हाका दिसता जाता तितलो बेगीन सँक्शन जावन येतलो अपग्रेडेशन ऑफ ट्रान्सफॉर्मर।